बाबाचे आणि मुलाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सोबे असो. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज व्हडा खुशालकायेन मिलाप सायबिणीची दोबाची परब समारंभ आमी एकठांय जाल्लीं आसतना आयच्या सेवा धर्माचो विशय मिलापी सायबिणी परमणे बरेपण शिपडावया जेजूचे गोवाय जावया. आमी आमच्या जिवितांत जायते बरेपण अनुभवता. जे भाशेन दुसरी आमचे कांय बरेपण दाखयतात तेच परी आमी दुसऱ्यांक सगळें बरेपण दाखोवंक गरज. पवित्र सभा आपल्या दोतोनीच्या पुस्तकांत अशें म्हणटा, बऱ्यो कोण्यो देवाक महिमा हाडून करतात. जेजून आपल्या जिवितांत जायत्या जाणां सगळें बऱ्यो कोण्यो आदारल्यो, जावं तो गरीब वो गिरेस्त, जावं तो बरो वो पातळी. ह्या काळार बऱ्यो कोण्यो दुसऱ्या सभेन करची अदीक गरज आसा. तो मिलाप सायबिणीच्या दोपाची परबे सोमयार बरेपण शिपडावन जेजूचे गोवाय जावन आमकां सोड एकट्याक करपाक मागुया. प्रितीच्या बावडीनो, मिलाप सायबिणीची परब दोबाची परब आमकां जेजूचे आमची सगळ्यांची मागणी ह्या दिसान आमी घालतले. वेगवेगळे भाशेन सगळ्या आमच्या फिरदोसकारांच्या भावा भयणां वचत ह्या दिसान आमी कितें भाशेन मागता. पूण अदीक करून जी कोण ह्या कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टावतात, पिडेक पडलेली आसात, ह्या पिडेक सांबाळल्यात तांचे वचत ह्या दिसान आमी कितें भाशेन मागता. अदीक करून आमचे फिरदोशेंत आनी दुसऱ्याय जाग्यार तशेंच कांय जाणां मरून गेल्यात आमचे बी फिरदोशेंत काल आयज तशेंच कांय जाणां मरून गेल्लीं आसात हे पिडेक लागून. तांचो आमी ह्या दिसा उद्रास करता. देवान तांकां स्वास्थ्याचें सूख पावो आनी आमकां सगळ्यांक हे पिडेंतली आमकां देवान राखूंक सगळ्यांक आमकां सुरक्षीत सांबाळूंक मिलाप सायबिणीचे मजतीन ह्या दिसान आमचे वचत आमी मागुया. आनी आमकां सगळ्यांक ही पवित्र दिसाची वेळ फळादीक जावच्याक आमचे पातकां ओळखून घेवन बापाच्या नेकामेकाचे भोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्वोदेदार बाबा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, सगळ्या मुसलमान सांगता मनाक शुद्ध आनी मनाक वचत वाडीची आदार आनी बरें सुरू बाळाच्या मागणां केल्या. आमचो अपराध आमचो अपराध आमचो अपराध देवाचो आनी वचनांत सांगपाक पाहिजे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं अदीक प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. Stop.
देवा आमच्या स्वर्गीच्या बाबा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्याच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें संवसाराक संतोष धरय. आंकवार मारये ताचे माये उदेशीक सासणाच्या जिविताचो संतोष आमकां मेळो कर. आमच्या सुन्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो परदेव तुजे सोरे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी एकाने रासवण चलयता सासणाच्या सासणाक. अब्राहम बरयलोले चिठी वेले वाचो. बाबा भयणीनो, जेजू वरवीं आमी सदांकाळ देवाक आमचो दिनवासनेचो योग्य म्हणजे ताचें नांव वखाणटात तेन्ना ओतांचो मान दवरुया. एकामेकाक बरें करून आनी तुमचे लागीं आसा ते भागाक दवरूंक शिकात, कित्याक असले योग्य देवाक मानवता. तुमचे वडील बाल घेवन तुमचो सांबाळ करतात, कित्याक तांणी आपल्या भावनाचो देवाक हिशोब दिवंक जाय. तर तांचे उतर आयकात आनी तांकां खातीर रावात. ह्या भाशेन ती आपलो भाव खुशालकायेन करतली, नाजाल्यार ती आस्कार सुस्कोतली आनी ह्या तुमच्या फायद्याक पडचें ना. जाणें सासणाच्या भुरग्याच्या रगता वरवीं शेळ्यांच्या वळख्यान वयल्यान आमचो सोम्या जेजू मेलेल्यांचो पुनर्जीवन केलो. तोच शांतेचो देव सगळ्या तरेच्या बऱ्या कन्यांनी आपली खुशी पाळून तुमकां तयार करून आनी जेजू क्रिस्ता उदेशी आपणाक मानतात तसलें आमकां करूं. ताकाच महिमा सासणाच्या सासणान. आमेन. देवाचें उतर हें. Yes.
Surbispor तुमचे सोवे आसू माते बाप मोडी जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान लोकांच्यो कुरपुंची पळोवन जेसू दोंगरार चडलो थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सरशी आयली तेन्ना ताचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो कशे मनान गरीब ती सुभागी सुर्गीचें राज तांचें शांत ती सुभागी प्रितूम तांचें दायज रुदन करतात ती सुभागी देव तांकां बुजवून दितलो प्रमाणीकपणान थानेतात आनी भुकेतात ती सुभागी देव तांकां दादोशी करतलो दयाळ ती सुभागी देव तांची दया करतलो काळजान नितोड ती सुभागी ती देवाक पळयतली संवस्काय करतात ती सुभागी देव तांकां आपली कुडकी म्हणटलो प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी सुर्गीचे राज तांचे म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचे वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी खुशाल आनी संतोश करीत जाय स्वर्गार भोव व्हडती मजुरी तुमची तुमचे आदल्या प्रवादांकूय तसोच ताणें दुमाळो दिल्लो आसा जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Baba Prino. Padre Zayar, 3-4 वर्सां कितें जातली आनी त्या वर्सा फुडें नवोच पाद्री जाल्लो म्हजे भेटेक आयलो आनी भेटेक आयलो तेन्ना आपले नवें मोटर घेवन आयलो मारुती zen तेन्ना मारुती zen कोणा लागीं आसा म्हळ्यार मातसो बरो ताच्या आदी ती मारुती सुजुकी 800 मागीर आल्टो आयली आनी हांवें ताका फुडें तें मोटर फुडें व्हरून बरो आसा तूं सुभागी ही उतरां जायते कडेन आमी बी वापरता जेन्ना कोणा लागीं कांय कितें तरी आसा जें म्हाका जाय आसलें पूण तें म्हजे लागीं ना आनी ताचे लागीं आसा तेन्ना हांव त्या मनशाक म्हणटा सुभागी तुजे लागीं तें आसा म्हजे लागीं तें ना यू आर ब्लेस्ड टू हॅव दॅट जावं ती वस्त जावं तें कसलेंय कूड ही उतरां आमी वापरता इंग्लिशींतल्यान ब्लेस्ड आर यू पूण तांचो खरो अर्थ कितें हाजे शुभ वर्तमानांत आमी ही भाग्या जेजून दिल्या ती आमी आयकला आनी दर 8 भाग्यांत जेजू म्हणटा सुभागी कोण हू इज द वन हू इज ब्लेस्ड जाल्यार ह्या उतराचेर पयलीं स्वारी आमी नियाळ धरुया सुभागी तूं यू आर ब्लेस्ड खरो अर्थ कितें रे ग्रीक उतर ह्या इंग्लिशींतल्यान जे आमी ब्लेस्ड हो आमी कोंकणींतल्यान आतां वाचला सुभागी हे ग्रीक उतरांतल्यान येता the Greek word for it is Makarios. Makarios. मुडगे कितें? Makarios मुडगे
यू आर इमॉर्टल. आणि हे ग्रीक लोक हे अक्षर वापरताले तांच्या ग्रीक देवांक or their Greek gods, because they considered the Greek gods to be immortal. आणि खातीर Macarius कोण म्हणलो, the one who is immortal. आणि तेच तोराना जेजू बागयांत वापरता. आणि हे भाशेन बागयांत वापरून जेजू तापड करूंक सुद्धा who is immortal, कोण मरचो ना, ही ती मनशां. जावं खुशी मनान बरी ती, जावं शांती, जावं हृदयान करता ती आनी आमी ही केदीच मोरची ना. जेजूनच म्हणाले, जी कोण म्हजेर विस्वास दवरतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटलें. ती सासणाच जिवीत कुडीन मरतल्यो, पूण ती म्हजेर विस्वास दवरून जियेल्यात ह्या खातीर ती सासणाच जिवीत. सुभागी माकारियोस. त्या खातीर दिशा भावनेनो बोरेपण आपणायतल्या तो बोरोपण, बोरेपण शिकणावया एका क्रिस्तांवे वरवीं आनी जेजूचे गोवाय जावया. हो आमचो विशय आयचो. बोरेपण शिकणायतल्या जाल्यार हांव पयलीं स्वादेर बरो आसूंक जाय. म्हणून बरो कोण आनी कशी जातल्यो हे आमकां जेजू बागयांत दाखोवन दवरला. आदल्या वरांत बरी मनशां जातल्या जाल्यार मोइसेसा वरवीं देवान आमकां कितें दिल्लें? 10 मानामेंट. कितें करचें आनी कितें करचें न्हय ह्या 10 मानामेंट आमकां मेळटा. आनी कितें करूंक जाय तें करिना आनी कितें करूंक फावना तें तूं करताय तेन्ना हांव कितें आदारता? हातो मारता. म्हळ्यार अशें हांव बरो न्हय, म्हणटच म्हज्यानी बरेपण शिकडावंक जाय. पूण आतां नव्या पहरान भितर सरुया. जेजूची शिकवण जी आतांच आमी आयकल्या दोंगरा वेळार वचनांतल्यान बागयांत. ह्या बागयांत आमकां कोण भाशेन आमी देवा भाशेन बरी जावंक पावतल्या जावंक जाय, देवा भाशेन उत्तम जावंक जाय हें जेजू आमकां दाखोवन दिला. हातूंत पातकाचेर लक्ष आसा काय? बागयांत इज देयर द एस्पेक्ट ऑफ sin. चडशें आमचें ध्यान हू इज गूड, बरो कोण, जो कोण पापाक आदारिना तो बरो. जाय थोडी हें आमचें चिंतप. पूण बागयांत जेजू पातकाचेर नदर घालिना. जेजूच्या जिवितांत आमी जर म्हणल्यार जेजून पातक्यांक केन्नाच पयस करूंक ना. करते जाल्यार पातक्यांक ताणें मेन मारली. सगल्या मनशांक जेजून आमंत्रण दिलें. सगल्या मनशांक आपयलें. तो पातकी जावं पातकी न्हय, भली करून पातक्यांचो जेजून मोग घेवं. आनी खातीर बागयांत आमकां पातो अशें मेळप. सगळीं आमी पातो आदारता. All of us sin. Even the saints. आनी ते पातकी जिवितांतल्यान वयर सरल्यात म्हणून ते आयज बोर यश जावन आमी म्हणटा त्या संवसारांत जियेतना पातकांतल्यानसून भायर सरून बरेपण ताणें शिपडायलें आनी ताका आमी आयज मान दिता. सांत म्हणटाना आमी वचप. सुभागी आंकवार मारिया ओस्तऱ्यामध्ये तूं सुदय, तिकाय आमी सुभागी म्हणटा. ब्लेस्ड आर यू अमंग वुमन. जाल्यार आंकवार मारिया भशेन आमी सुभागी वदिनी पुर्तेपणी आमी जावंक कितें आमी करची गरज आसा? जेजू म्हणटा, बी परफेक्ट लायक युअर हेवनली फादर इज परफेक्ट. जेन्ना हांव देवा भाशेन उत्तम जावन जे वाटेर चलता तेन्ना हांव सुभागी जावन वतलो. हांव सासणाक जीव आसतलो. ह्या खातीर दिशा भावनेन आमकां पयलो प्रश्न विचारया. एम आय ऑन द रोड टू परफेक्शन
or on the road to perdition. म्हणजे हांव उत्तम जिविताचे वाटेर हांव आसा ओ हांव निसंवपणाच्या जिविताचे वाटेर हांव आसा. उत्तम जिविताची वाट सांगा भक्तांनी धरली. आतां जेजूची बागी तेचेर तेच करून आयज आमकां जेजू तुज्या भावनेनो जायते कडेन आमी म्हणटलें आय डोंट से हांव पातलो आदारिना बरें आसा बरो मनीस तो. पूण जर समजया तूं पातळ आदारिनाय पूण तुजें सगळें भावपणाचो मोग ना. देर इज नो फ्रेटर्नल लव, फ्रेटर्नल युनिटी ऑफ द वर्शन. हालींच पाप साहेबान प्रार्थनेंत तुती तो डॉक्युमेंट भायर काडलेलो आसा आनी तातूंत आपण उरता क्रिस्ती जिवीत सगळ्या मनशां जाय एकचारान जियोचें. कसलोच भेदभाव, कसलोच वेगळोचार ना, नो डिस्क्रिमिनेशन. भावपणान जियोची गरज आसा. प्रार्थनेंत सगळीं आमी भाव भयण एकचारान जियोया. त्या खातीर म्हाका तरी पातळ ना हांव म्हणटा पूण भावपणान सगळ्यांक एक सारकें भेगूंक हांव तयार ना तेंय बी एक म्हाका. त्या खातीर हांवें म्हणटा हांव उत्तम जिविताची वाट धरना वा निसंवपणाची वाट धरना रे. उत्तम जिविताची वाट धरूंक हांवें म्हज्या कातोलीक धर्म हांव कसो जियेता हाचेर लक्ष घालुया. लेट अस सी हाव हांवें लिविंग अ कॅथलीक फेथ इन ऑर्डर टू बी ऑन दॅट रोड टू परफेक्शन. म्हजें कातोलीक जिवीत is it just faithless, empty, faithless religious practices? हांव जितलोय कोरडे हांव करता त्यो सगल्यो empty, faithless religious practices हांव करता. त्या खातीर आमकां विचारया पयलो प्रश्न. जेन्ना हांव म्हजें बरेपणाची वाट धरूंक उत्तम जिविताची वाट धरूंक हांव कातोलीक धर्म वचून वाळटा जाल्यार हो म्हजो कातोलीक धर्म वाळटलो इज इट बेस्ड ऑन सम नीड दॅट आय हॅव. म्हजी एक कितें गरज पुरी करूंक जाय म्हणूनच हांव म्हजो कातोलीक धर्म वाळटा काय. आयजूच आमी आतां फेस्ताच्या दिसाक आयल्या. कांय जाण घरांत रावन कडेन टिव्ही पळयतात, दिसाक वांटो घेतात. ज्यो आमचो धर्म आमी पाळटा त्यो सगळ्यो भक्ती आमी करता. हाचो हेतू कितें? वॉट इज द मोटीव बिहायंड इट? कित्या खातीर हांव तें करता? इज इट बेस्ड ऑन सम नीड? म्हजी कितें गरज आसा की हांव पिडेत पडटा बरो जावंक जाय, सर्वीस ना म्हाका सर्वीस जाय, कुटुंबांत कडेन उत्सवपणा भितर सगळ्या प्रश्नांक हांव सांबाळटा तातूंत हांव सुटोवंक जाय, प्रश्नाचें म्हाका सोल्युशन जाय आनी कितें ना कितें म्हजी गरज आसा. म्हणटच म्हाका विचारया जेन्ना हांव पांकड्या वेळ सरता जाल्यार कम इन टू द चर्च टू प्रे बिफोर द ब्लेस्ड सॅक्रमेंट जावन कित्या खातीर हांवें जाय? चडशी म्हजी कितें गरज पुरी करूंक हांव येना काय. सो इज इट जस्ट बेस्ड ऑन दिस or is it because of the deep conviction of Jesus' teachings? म्हाका जेजूचे शिकवणेची खोल समजणी अदीक आनी अदीक खोलायेन घेवंक जाय, म्हजो भावार्थ वाडोवंक जाय आनी उत्तम जिविताची वाट म्हाका चलोवंक प्रयत्न करूंक जाय. ह्या खातीर हांव म्हजो धर्म पाळटा अशें जालें काय? भगवंत गरजो म्हजे गुरू. दुसरो प्रश्न आमकां विचारया. हांव म्हज्या कातोलीक धर्म पाळटालो. इज इट based then on doing that something just to fulfill that need? हांव म्हजी ती गरज पुरी करूंक हांव मुखेलच तें करता कित्याक कोणें तरी म्हाका सांगता मुखेलच तें कर म्हणून. जायते पयलीं आमकां आयकूंक मेळटा कोण तरी येवन सांगता फादर म्हाका 100 दिसां दिवचा. कित्याक कित्याक कोणें तरी म्हाका सांगलां 100 दिसां दिल्या बरोबर तुजें तें सगळें सुडावें जावचें ना. आनी कोण येवन सांगता हां तुका बरी जावंक जाय जाल्यार आमकां सांगलां की आमच्या घरांत कितें पुरलेलें आसा तें काडूंक जाय. आनी कोण येवन सांगता आमकां सांगलां की आमच्या कुटुंबांत प्रश्न आसा जाल्यार हांवें सासूबाय घरांतली भायर घालूंक जाय. तेन्नाच ती प्रश्न सुटावो जातलो. आनी म्हणटच खंयच्यान तरी हांव कितें तरी आयकलां की ही गरज पुरी करूंक कोण तरी म्हाका बूद दिता आनी बूद सारकी न्हय ती मांकडी ती. पण ती आमी बूद घेता कित्याक आमी समजता ती बूद पाडल्यार
गरज पुरी जातली साकार जातली आनी म्हाका मेळटलें इज दीस आवर फेथ हो म्हजो धर्म काय थंयसर बरयल्लें आसा काय शिंपर दिसान येवूच जाय तेन्ना सगळें बरें जातलें कोण तुका आमकां घोड्याक घेवचें हें कडेन करतलें अशें आमी चिंतताले आनी हे तुमी म्हजो धर्म पाळटा or is it based on making a true offering of myself to God? हांव म्हजें जिवीत एक बलिदान कशें बापाक भेटोवंक हांव म्हजो दर दिसाचो दर पाळटा जेजून तशेंच केलें आनी जेजून वाट दाखयली ही ती उत्तम जिविताची वाट की हांवें म्हजें जिवीत एक बोली कशी बापाक भेटोवची आनी तेंच जेजून केलें पुरस्कार म्हणून ती उत्तम जिविताची वाट ती वाट बरेपण आपणा म्हजी म्हजें जिवीत एक बोली कशें बापाक भेटोवंक हांव तयार आसा तिसरी स्वाती आमकां विचारया एम आय प्रॅक्टिसिंग माय कॅथलीक फेथ कित्या खातीर इज इट बेस्ड ऑन वॉट रिवॉर्ड आय विल गेट इफ आय डू दॅट समथींग or what consequence I will face if I don't do that something. म्हणजे कोण तरी मला सांगता अमकेच केलें जाल्यारूच तुका इनाम फावो जातलो काय कोणाक पडटा प्रेज एंड वर्शीप जाता आनी समजाक मागीर प्रिचर सांगता नाव एवरीबडी रेज युअर हँड्स एंड से नाव प्रेज द लॉर्ड मागीर थंयसर तो पडटा दोग तीग जाण हात उबारिनात मागीर ना थंयसर दोग तीग जाण उबारिनात हात म्हणटच तुमकां देवाचो इनाम मेळचो हात उबारिना जाल्यार that you don't raise your hands and praise God and you will not receive reward from God. Is that the criteria? Omkeच तेच भाशेन करचें ह्या खातीर तुका देवाचो इनाम तेन्नाच मेळटलो अशें आसा काय Or is my faith based on doing that something as a mission or a task entrusted to me? हांव हे सगळं धर्मान करता कित्याक हें म्हजें कार्य हें म्हजें मिशन ह्याच खातीर म्हाका देवान संवसारांत धाडला ह्याच खातीर देवान म्हाका संवसारांत रोचला आपलें कार्य फुडें व्हरूंक जेजून तशेंच केलें साता भक्तांनी तशेंच केलें मारयेन तशेंच केलें मारयेन देवाची वाट कितें निवडून घेतली आनी म्हळें की आसा हांव देवाची चाकून जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणें हें म्हजें कार्य हें म्हजें मिशन की हांवें देवाच्या पुताक जल्माक हाडचो ही देवाची येवजण मारयेन मागून घेतली आनी मारया जाता उत्तम नमुनो जिविताची उत्तम जिविताची वाट चलूंक हीच मारया आयज आमकां आमंत्रण करता उलो मारता आनी विचारता तुमी तुमचो धर्म कसो पाळटात आनी तीच मारया आमकां म्हणटा उत्तम जिविताची वाट चलूंक जाय म्हजो पूत सांगता तेंच करात जें कितें काना भावान जेजून मारयेक शिसाक सांगलें तेंच मारया आयज आमकां म्हणटा बरेपण शिकडावंक जाय बोरी जावंक जाय उत्तम जिविताची वाट चलूंक जाय डू वॉट माय सन इज टेलिंग यू टू डू जें म्हजें पूत सांगता तितलेंय तुमी करात दर दिसा जेजू शुभ वर्तमानांतल्यान आपली शिकवण आमकां दीत आसा आनी शिकवणेची भलावणी दर दिसा आमकां पवित्र सभेच्या दर धाकट्यांतल्यान आमकां मेळटा आमचे दिवसींत गवळीक चिंतल्यान हीच जेजूची शिकवण अदीक समजणी दिवन आमकां मेळटा आनी कोण भाशेन आमी जेजूचे गोवाय जावचे ही शिकवण आमगे पूर्णतायेन आमकां मेळटा कितली आमी ती घालूंक जाय कितले हांव प्रयत्न करता काय त्यो शिकवण्यो वाचूंक ताची समजणी घेवंक जे कितें धाकटे गीत आसात पवित्र सभेंतल्यान तितलो हांव प्रयत्न करता टू रिमेन अपडेटेड विथ दीज टिचिंग्स ऑफ जीसस थ्रू द चर्च आनी तरेन जेजूचे गोवाय जावन बरेपण शिकावंक मारयेचो उलो बरेपण शिकावया जेजूचे गोवाय जावया तिची देख दिवन उत्तम जिविताची वाट चलोवंक जेजूची शिकवण आपणावन बरेपण शिकावून जेजूचे गोवाय जावन प्रयत्न
ताच्यो गरजो आमी आम्हा तुज्यो करुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या प्रमाणे आपले पोरचे घेवन तांकां बाबाचे गोड मागया. आमच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी बरेपणाचो सोलोगी पोरचेर पावून आनी येण्या दुबळ्याक बेकार आसलेल्यांक आदार दिवन तांकां खोत नासलेल्यांची निगा घेवन तांकां बाबाची कृपा मागुया. आमी सगळीं आमचे सगळे आसलेल्या बरेपण दुसऱ्याक पावयतना न्हूय आमचे नांवाक मोहिमा पूण हे बरोबर वाटायतना देवाक नांव परगटून आनी तांकां मोहिमा दिवन आमकां बाबाचो आदार मागुया. ह्या संवसारांत जायतो लोक बरेपण शिकवण्यो वावुरता. तर ते बरेपण वावरून सदांच काडून आनी देवाक ताचेर वागांतल्यान आपलो शुभाम आशिर्वाद घालून देवाक लागीं मागुया. जायती आमची भाव भयणां देखून आमचे फिरगोचेंत कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टतात तांकां एकवणी जेजू वरवीं मेळूंक आनी जीं हालींच मरून गेल्यात तांकां सासणाचें जिवीत मेळूं म्हूण मागुया. बरेपण शिकवन तुज्या पुताचे गोवाय जावंक तीच तुज्या पुताची शिकवण दर दिसा आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक ही थोडी मागणी आमी तुज्या फुडल्यान दवरल्यात ती तूं शांती पावण मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Jesus.
तुमचे आनी तुमचे बलिदान सोड पगेदार देवाक माना कसलें जावं म्हूण मागात. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळाक भाटयो नांपार मारयेचे कुशींत घेतलेली आपली कूड आनी रगत तुका बगर आमच्या सुन्यार खुर्सार आपणाचेंच बलिदान केलें. तेंच बलिदान आयज भाटयोन मारयेक मार दितना आमी तुका भक्तीन समर्पितात आनी जेजूच्या उंच्या सैमा सुवादार आमच्या वस्तूक सैमाक निरंतरी मेळ्ळो म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सुन्या वरवीं. Sorvescur tuce sobe asu, amci kahar zau haleluya. Sorvescura amcia devatim vasuya. Sorvescura pavitra Baba, सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व दाई आम्ही तुका दिनपासून पावो व कायदो विधीचो आणि आमच्या फायद्याचो हे पौर्णिमेच्या समयात नित्य आंतरे मारयेक आमी नमान करतना एका तळ्यार आमी तुका वाकणटा, तुका वर दिता, तुजी किर्ती करता. आपल्या अंतरपणाची उर्मी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुजी एकट्याच पुताची ती आवय जाली आणि सासणीक लोकांस तेणें संवसाराक पावयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी चोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुशेन गोश्ट मारून सत्संगेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनपासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर तुमची. तेच मुली जेवण जातोच ताणें कास घेतली, नव्यान वाचलो, ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आपणें पियेयात, ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणी कलराचें हें रगत, पातकांचे बगसणे मेळच्यात, तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वालोवतलें, तें म्हज्या उगडासाक करात. Sorvescura, alguém que deve estar no livro de pवित्र सुरेचो ग्रास
आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बाबा, आनी सगळे ह्या तिगी बोगदा बरोबर तिका प्रीती मोगान पाडले. Lord, soul, once of all, was so good. Que आमच्या भावांची ताकद क्रिस्ताकडून केल्लें क्रिस्तान जे पोरसून कमोड भरून हवं. आम्हा समेस्ताची दया करून आमी मागता. अशा गोंयभरी देवाची माये सांगाती मागीर अद्भुता आनी सोल आनी मानव्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वाटली. तांच्या सगळ्यांना तुजी महिमा गावन आमकां पावोवन जेजू क्रिस्ता तुज्या नांवान. जेजूचे पयले मागणेंतल्यान जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत हाडून बरेपण शिकडावन जेजूचे गोवाय जावन मागया. आमच्या बाबा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो रोजचो निरासार जावं दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां पळस आनी आमकां काडलें पडोवन दिनाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गेच्या सुखांत आनी आमच्या सुबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो आशिल्ल्यान तेंकता. तर आमकां तुजे उदार खातीर सर्व पातकांतली सदय आनी सर्व आपातांतली वाटाय. सुद्या जेजू क्रिस्ताक तुज्या दर्दता फुडें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी दयानी राजवट चलयताली सासणाच्या सासणांत. सुन्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. आपल्या माबापाशेन आमी उत्तम जावन उत्तम जिविताची वाट आपले शिकवणेन आमकां दाखयता. तोच तो जेजू हो. ताका शेव बेदान ती सगळीं आमी सुभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना. म्हज्या एकाच उतरान म्हाका बरायकी मेळटली.
उभी राहूया. प्रार्थना. सर्वेस्परा भाग्यवान आत्मा मारियेक जल्मलो तो जेजू ख्रिस्त खरो देव आनी खरो मनीस म्हणून आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमची सोडवण जाली म्हूण आमी सत मानता. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्कारा वरवीं बऱ्या बाबार्तांत आमची काळजां थीर कर आनी ह्या संवसारांत ताच्या पुनर्जीवनपणांत वांटो घेवन सर्गेचे मोहिमेंत ताच्या सांगाताक सासणाक संतोश करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता म्हज्या पुता जेजूचे नांवांनी. Sofres suwagi namoy ayaz am sotmiar rishavay amkhela. That means ayaz tumka English teacher bagaya and tashets ayaz volunteers bawutali ya kya wasal tumka devani ba hotele ayaz amche purvilisa ismurme wanto. The sofla Bilas Alhaji, Unuri Urbi Amrita, Jagati Bhavan, Tuka Sibaria, and volunteer, Sister Bhavanu, Ice Friends, whenever Oldema, Ice Yamchiporo, Tui Babaja, Ami Bhayak Pichastam, Ice Moshe Pidi Lagoon, COVID-19 Lagoon, as a Godona. देखूनच आमकां लायव्ह स्ट्रिमींग आमचे पोलचे बसोन आनी सगळ्या सायबिमायक सगळ्या भक्ती दाखोवन गेल्या सगळे मिलाक सायबिमायक सगळ्या मान दिवंक तांकांय हे भाव मेळचे खातीर आयज आमचे बरो आमी लायव्ह स्ट्रिमींग केल्या आनी जायते जाण आयज घराब्यात रावून आयज ह्या दिसान हांव जमनान आनी वांटो घेतला. तुमकांय सगळ्यांक सगळींची कोण घराबेन आसा आयज शास्त्री आमची भावार्थी आमची फिल्डोस्करा तुमकांय सगळ्यांक आमची उर्मी बोल तेच बिलाक सायबिमायचे उर्मी देवान आपलो सुभाव उदी करून आपले त्रिकोणेचो आशिर्वाद घालचो म्हूण आनी आमकां सगळ्यांक देवान वायट दिनांतली आनी पिडे शेरेंतली राखची म्हूण देवाचे आपले आनी मागणी देवा. बाबळी जायते आमचे भाव भयणां तुजे पळय सुरवातीच्या उतरांनी नवडास केला आमी भावान कांय जाणांची फिल्डोस्करा आमची विडाक सांगोन अंतरून पावले. फाल्यां तांचें मरण हांगासर जातलें. तेच भाशेन कांय आमची फिल्डोस्करा हॉस्पिटलांत आसतात पॉझिटीव जावन आयज पसरतात आनी तांचे बरोबर आख्खे घराबे भशेन ह्या दुकान आसता आनी तांचो विलास केला तांचेर पासून मागत रावले एकामेकाक मागणेचेर तेंको दिवन आमी सांबाळले. बाबी देवान सगळ्यांक शकता आमी सगळ्यांक देवान राखची आनी सांबाळची ह्या बायल भगिनांतली आनी पिळगी आमकां सगळ्यांक दिवची. हांव खेळ भशेन म्हजो काळ जाता विधवा साकयता आमच्या मुखी यात्री प्रभात Boniface, Cadu, Bishop आमच्या पात्रियार्कात गुरुनाला भाऊका आमच्या घरात आयज आमच्या फुड्याक पाळो दिवन आयज सुगुरूक पाळो करून ताणें आमचें आमंत्रण स्विकारलें आनी सुगुरूनी ताणें केली करून येजमानपण सगळें करून हांव ताचें खास हांव आभार मानता. त्याच बरोबर आमचे सगळ्या आमचे गांव फादर प्रियो पुतालो आनी फादर कुलाय आमचे मदत आसतात. तशेंच
दुसऱ्याचे याद दिवपा लुईस आयरिस आमचो दिवाशी याद दिवपा आणि आम्ही ह्या घरात रावतले टायलर आणि फादर ब्लेझर सगळे आयज शाद आणि हांव काल सांगता ह्या गोरेका म्हज्या याद दिवपाक हांव गीत वाचता ह्या सगळ्यांक आयज आणि वाटो दिवन ह्या सगळ्यांक आयज हो दोगांचो दिल्ल्या आसा फादर टायलर आणि फादर ब्लेझर आणि ह्या दिसांनी जावं आमच्या गोंयांची बरी वेवस्थीत मांडावळ करून आणि हाचे कोण जावं जाय प्रपोज करता जाय मांडावळ तुमच्या सहकारान ह्यो सुविचा बागड्याच्या आदारान आमी तुमकां केल्या म्हणटूच ताका तशेंच ब्लेझराच्या परिपूर्णताक आयज आमचो गोंयांत मांडून आनी आयज सिताबेन वांटो घेवन आपल्या स्वामी पाळ्यान भक्तीपुरी वांटो घेवन आनी आमकां आदार केल्ल्या पासत तांकां दिन वाजता आनी देवाचो आशिर्वाद हांव मागतां पावलो आयज लायफ स्ट्रीम करून आमचे मदकार आमचो भाव ग्लेन अमेरिका अभिजी आमचे मदकार आसात तांणी ह्यो आदार केल्ल्या पासत हांव तांचे दिन वाजता दिता आनी देवाचो सुदाम आशिर्वाद तांचे हांव मागतां बाबलो जायत्या जाणांचो ह्या दिसांनी आमी आदार सहकार घेतला आनी ह्या दिसांनी पळयलां कितली हालपीट जाताली कोण भाशेन ती परब आमी माट घालची मदीं करून आमचे कॉन्फ्रांत मदीं करून कमिटी जी आसा त्या कमिटीच्या वांगड्यांनी जायतो प्रपोज घेतला भार घेतला आयचे सवरवणी तो आपले हात वर घालून आनी आपलो सहकार तेंको दिवं तांकांय हांव दिन वाजता आनी एकदां सोमेस्तान मिलाद साहेबांची दिलुमी देवाचो सुभाम आशिर्वाद हांव तुमकां सगल्यांक हांव थोडोसो आशिर्वाद दिवन आमी उलयलो Sovescor तुमचे सोबे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून